देखीन तुझो भावार्थ जेजूचेर आसा तर हांवें जायते फावट सांगलां आतां संवसारांत ती कोण आसा वे मरताना कोण आसा वे मेल्ल्या नंतरय कोण आसा वे सदां काळ कोण आसा वे हें जाय जें तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत देखून ती हांव जी येता म्हणली सीडी हांवें त्या भुरग्या खातीर तयार केल्ली 6 वर्सांच्या प्रायर तो भुरगो अंतरलो ब्लड कॅन्सर जावन ताज्या आवय बापायक बुजोवन दिवंक ताणें म्हाका विचारलेल्या वेळार हांव जी येता म्हणली ती सीडी त्या भुरग्याच्या नांवान तयार केल्ली आनी ती तुमी परतान परतान आयकतना तुमचो भाव घट जाता की दंडळटा सांगा दास भाव भयणीनो लोक आसा संवसारांत आसा तांकां पळोवन तांचे वाटो धरिनाकात नोयेक समजून नोयेक पळोवन नोये बरी सरस्पराक विश्वासी रावा कोण बचाव जाली त्या पुर्तुगालांत कोण बचाव जाली नोयेची पतीन आनी ताजे तेग पूत आनी तेगी सुनो 8 जाणां मात्र वयमू उरलीं कितें जालीं सखड नास जावन गेली कित्याक नोय एकलो मात्र सरस्पराक वळखून ताज्या एकवटान ताज्या मोगांत सरस्पराचेर भावार्थ बरोस पत्नीन विश्वास दवरून जिवन आसलो उरलीं कितें करतलीं ताज्या काळार खातलीं लोक खावन पियोन आसलो खातालीं पियेतलीं लग्न करून घेतलीं आनी दितलीं आनी पुर्तुगाल आयलो आज देवातान पयसन जर तर आमी संवसारी जाता खंयच्या घडये कितें घडात म्हूण कोणूच सांगूंक शकचो ना कोण देवातान पयस गेल्या पळय तांकां झटका खंयच्या घडये देव दिता म्हण सांगूंक जायना हंकारान भरलो सावलो गड्यार बसून वतालो वय म्हण तांणी चिंतलांगी सांगा तांणी कितचे चिंतलांगी अधिकार पत्रां ताका मेळ्ळ्यांत गोड्यार तो बसोन आसा पदवी तो घेवन आसा अधिकार ताका दिला गोड्यार बसून तो दमास्काच्या वाटेर वचोन आसा एक घडी तरी तांणी चिंतलां की हांव धरणी शेवटाता म्हणून अपोस्तलाचें कृत्यां वसवर 9 आनी 4 ऐका एक घडी Acts chapter 9 verse 4 तो धरणीक शेवटालो आनी तेद्वा सावला सावला कित्याक तूं म्हाका आदक दिता देखून हांवें जायते फावट सांगलां तुजें घरदार तुजी आस्त बदीक खंयचेच तुजी सेक्युरिटी करून घेनाका भाव भयणीनो तुजे एफडीस तुजे फिक्स्ड डेपॉझिट या बँक अकाउंट तुजें घर तुजी आस्त तुजें बदीक तुजें भांगार ह्या संवसाराचें खंयचेच तुजें सेक्युरिटी करून घेनाका तुझी सेक्युरिटी कोण कीर्तन 40:6 वळी 1 आनी 2 कीर्तन 40:6 वळी 1 आनी 2 कोण तुजो आसरो कोण तुजें बळ देव आमचो आसरो देव जायजे तुजो आसरो आनी आमचें बळ देव जायजे तुजें बळ कश्टा वेळार आदार दिवंक सदांच तयार आदार दिवंक तो सदांच तयार कोण तयार तुज्या कश्ट आकांता वेळार तुका आदार दिवंक कोण तयार देखीक सरस्वतीच्या हातान पडा मनशांच्या हातान न्ही पदवेदारांच्या हातान पडा नाकात इश्टांच्या हातान ती पडा नाकात